विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्यांत येरादारी पुलीस येरादारी चलोवप्यांक शिस्त येवची म्हूण कितें ना कितें नेम घालून सतत कसले ना कसले उपक्रम राबयत आसता, तरी काय येरादारी चलोवप्यांक रीत येना. अशीच राज्यांत मंगळारा एक घडणूक घडली. बेशिस्तीन गाडी चलोवपी एका चालकाक मंगळारा पुलिशेन एका फोन कॉला वयल्यान दंड दिवन बुद्द शिकयली. RDX Goa bureau report. Sir, कितें जालें एक्चुअली? एक आमकां कॉल येयलो की मेरशे हांगासर एकलो गाडी GA 03 W 4792 ही इनोवा गाडी आगासायच्यान पणजे येता आनी ती आगासाय मातशी ड्यू टू काम चालू आसलेलें जुवारी ब्रिज हेजे, आमची जुवारी ब्रिज, न्यू मांडवी ब्रिज, मातशी गाडी स्लो येता थिंगा. ही गाडी ओवरटेक करून, रॉंग सायडीन ओवरटेक करून लेफ्ट सायडीच्यान फास्ट येयली आनी नेग्लिजंटली, डेंजरसली तेणें ड्रायव केली गाडी इतल्या फास्ट की लोकांचो तिका मातसो हें जालो की इतली गाडी फास्ट चलयता लेफ्ट सायडीन. त्या केल्यान म्हाका कोणें कॉल केलें आनी तेणें सांगलें, सर, ही गाडी एकदम राफ चलयता, पणजे सायडीक येयल्या. आमी ती मेरशे सर्कलाक हांगा आतां पणजेन इंटरसेप्ट केल्या गाडी आनी तेका, त्या ड्रायव्हराक चलन दिला for driving his vehicle dangerously. असो कितें तुमचो नंबर आहा, कॉन्टॅक्ट नंबर, एमर्जन्सी कॉल करून सांगपाक शकता? एमर्जन्सी कॉल आमचो 100 नंबर आसता, डायरेक्ट पीसीआराक कॉल करता आनी आमचो म्हाजो पर्सनल नंबरूय आसा आनी ऑफिशियल नंबर आसा. कोण लोक आमचे आमचो नंबर कोणाने सर्क्युलेट जाला, ते आमकां डायरेक्ट फोन करून सांगता असली गजाली आनी आमी तितून इमिजिएटली आमी ताका डिटेन केली, गाडी हांगा इंटरसेप्ट केली मेरशे सर्कलाक आनी ताका डेंजरस ड्रायविंगाचो चलन दिला 600 रुपीजाचो.